Just imagine. विसवा उपरांत तुमचें स्वागत मित्रांनो. काँग्रेस पार्टीन, स्टेट काँग्रेस पार्टीन कितें आसूं आं, आपल्यो कांय परंपरा आयज सुद्दां जतनाय करून दवरल्यात. फॉर एग्जाम्पल, लॉयलिस्टांक टिकेट दिवप ना, कित्याक कितेंय स्टेटमेंटां करप, हें सगळें जालें नॅशनल लेवल. आमच्या स्टेट काँग्रेसीन जेन्नाय एक नवो मेंबर वा दुसऱ्या पार्टीचो मनीस ओडून हाडून बी असो जॉयन जाता पळय, तेन्ना तेजें स्वागत भक्कम पेड्यानूच कित्याक जाता. ये आप क्या खा रही है? You can proceed. नहीं नहीं, हमको नहीं, हम नहीं खाती, आप खाओ, हमको खाने की आदत नहीं. सुरेंद्र सुरेंद्र बाब, एक्सक्यूज मी. आता नेक्स्ट टायम समजा एक आमचो हो कोण रे आपलो ओ मायकल लोबो, धर धर मायकल लोबो काँग्रेस पार्टीन येवंक सोदता आनी तो येयलो जाल्यार तुमी मायकल लोबोचें स्वागत कशें करतले? विथ बटाटवडा आनी चाय. हा, हेजे कडेन कितें तरी वेगळी आयडिया, मातसो वेगळो चिंत्ता, मातसो डिफरंट आहा. म्हाका जाल्यार दिसता खंय तरी फुडल्या एसेंब्ली इलेक्शनाचो काँग्रेस कॅन्डिडेट सुरेंद्र फुर्ताडो हेज्या भितर दिसता म्हाका. Mister Reddy, mister Reddy, tell me if I am wrong. Ah, Surendra Furtado Congress candidate assembly election Panaji seat 2017. Ah, I don't know about the observation what you are telling. Everybody is having their own way to talk, but ultimately party high command has to take the decision in this matter. Okay? अरे यार, तुम्ही हस, तुम्ही तीच भाषा उलयता मरे जी तुम्ही पोरू. कुछ नया बताओ यार. High command. बरें, while Surendra Furtado has entered Congress, CM पर्रीकरान आपलें काम चोखपणे करपाचें हेजेर भर भर दिता तो आपली. आतां हालींच कदंबान 42 नव्यो बशी घेतल्यो. त्यो बशी बऱ्यो घट आहा काय मोव आहा तें चॅक करपाक चीफ मिनिस्टराची एक वेगळी गंगनम स्टायल, दारां आनी सिटां चॅक करून जातकच it was time to check the quality of wheel caps of the bus tyres. पळया हो नाल फुट्टा काय गाडयेची व्हील कॅपां फुट्टा ती. एक तर नाल पाडपी त्रासान पडटलो, ना जाल्यार हो कार्लोस. आं, मशीनची क्वॉलिटी बरी आहा. हे प्ले बॉय मॅगझीनवाले आपलें एक नवें हॉटेल कांदोळे हांगा स्टार्ट करपाक पळयता. मित्रांनो, तुमच्या म्हायती खातीर सांगता की प्ले बॉयच्या हॉटेलांनी, म्हणजे प्ले बॉय कॅफेनी वेट्रेसीस अश्यो आसतात. आनी आमच्या हॉटेलांनी बी वेटर कितें जाय, आनी ह्यो वेट्रेसीस पळय मरे कितले अशें जेवपाचें ना थंय वचून, फक्त अशें पळोवन येवपाचें, नेत्र सूख. सो ह्या हॉटेलांक कालांगूटचो आमदार मायकल लोबो खूब विरोध करता. तर टुरिझम मिनिस्टर दिलीप परुळेकर खंयच्याय परिस्थितीन प्ले बॉय कांदोळे येवकूच जाय म्हणटा. कावबॉय लोबो आनी प्ले बॉय परुळेकर आनी प्ले बॉय कॅफेचेर जाल्ले वादंग. तेव्हा परत हे लोबो आनी परुळेकर परत बँग बँग केन्ना हेंचे भितर. मिनिस्टर परुळेकर, एक मिनीट, प्ले बॉय ह्या नांवानूच वल्गॅरिटी आसा. की वल्गॅरिटी जर आसा भितर जाल्यार आतांय सांगता सर, वल्गॅरिटी आसा 100% आहा. एफिडेवीट घेवया न्ही. तेंची वेट्रेसीस बी आसता पळय, ते तुका खबर ना लागता, इतले इतले ड्रेसीस घालतात, बारीक बारीक सामके. आतां तें जर मानून जर आमी जर वयता तें खरें मानता जाल्यार म्हाका दिसता दिवपाक जाय. सर तुमी कितें उलयता तुमकां कळटा तरी कितें? सर तुमी प्ले बॉय हें मॅगझीन पळयलां तरी लायफान केन्ना? तुमी जर पळयलें जाल्यार अशें तुमी उलोवचें नासलें. आतां वेबसायटीर मेळटा, मायकलान पळयला स्वता म्हणून ताका खबर आहा न्हू. जेन्ना केन्ना भायर गेला तेन्ना थंय तेजे पोस्टर्स बिस्टर्स आसा ते पळयला हांवें. तुका आजून कळना. पोस्टर सेपरेट, पोस्टरान कितें, पोस्टरा कशें 20% दाखयता मरे. प्ले बॉय मॅगझीन केन्ना पळयलां? वाचलां म्हणूं शकना, कित्याक सांग असलीं मॅगझिनां कोण वाचूंक पावना, फक्त पळोवप तें आनी मागीर दवरप. मॅगझीन तुवें केन्ना चाळ्ळां तरी? प्ले बॉय मॅगझीन चाळ्ळां? की तुमकां जावो जाल्यार हांव प्रेसाक ताजें एक बुकलेट आसा पळय ताजी झेरोक्स कॉपी काडून दिता. आमकां नाका सर, तुमकां आजून सिरियसनेस कळना ह्या इशूंतलो. ती ट्रान्सपेरंट साडी घालून क्लबान वावुरतली वेट्रेसीस, ट्रान्सपेरंट साडी तुका मान्य आसा? घालूं येता न्ही, पूण ट्रान्सपरंट साडी साडी जर घातली भितर कितें तरी घालपाक जाय न्ही. आतां प्रायमा फेसी तुमी प्लेबॉय मॅगझिनाचे कांय कॉपीज मायकल लोबोक दिल्या खंय? आमी दिवना, आमी अजून दिवना ना. कित्याक सांग सांगता हांव. मायकल लोबो ते मॅगझिना काडून रेजिनाल्ड विजय सरदेसायाक बी दितलो. तशें तर आसा दिना. सो प्लेबॉय खंयच्याय परिस्थितीन गोंयान येवपाक जाय, येवपाक जाय. पूण हे प्रपोजल तुमी एक्सेप्ट करपाक जायना अशें खूब जाणांक दिसता. No, I am very frank. म्हाका सांग, एखादो प्रपोजल जर जालो फाल्यां कोणी जर म्हटलें आपूण बाबा ह्या बिल्डिंगान प्रोस्टिट्यूशन करता, आतां कसलें प्रोस्टिट्यूशन करता तर एटलिस्ट आमकां येयला पळय तो विचार तरी करूं न्ही. आतां मात म्हाज्यान वाशेंच ना. होय होय मॅटर स्टडी करपाचो म्हणटात आतां. होय मॅटर. दिलीप परुळेकराची फेवरेट एडवर्टायज खंयची ती म्हाका मात एक कळ्ळी आतां. Hello something something hello Sunny bunny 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 म्हणजे प्लेबॉयतले बनी काय रे. बरें, आनी तेजी फेवरेट रिकॉर्ड खंयची आसतली सांग पळया? करिना कपुराची एक रिकॉर्ड आहा, बनी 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 रे बनी, I ती आसतली. बरें, जर्नलिजमाचो न्हू एक रूल आहा की दोनूय बाजू आयकून घेवप. So I just have a word with Michael Lobo. Lobo, Dilip Parulekar म्हणटा, he has said that he will not give you a single copy of Playboy magazine. So what are you going to do now? Definitely, I have no other option. I will sit over there where so many people are sitting. Secretariat, old secretariat there. My place will be there only. शे, प्लेबॉयच्या एका कॉपी खातीर धरणां, एजिटेशन भू करतात. डेस्परेशन. इश्टानो, Playboy has become like a virus. Virus म्हटल्यार म्हाका कितें तरी याद जाता बरें. हां, व्हायरस. सद्या एसेंब्लीन न्हू एक व्हायरस पसरला. पयलीं तो सीएमान हाडलो. I T हे, I T हे, I T हे. मागीर तो दयानंद मांद्रेकराक खूब लागलो आनी पळयता पळयता तो इल्लो इल्लो सगळ्यांक आतां पसरत वयता. आनी तो व्हायरस म्हटल्यार हें हें ते व्हायरसाचें नांवूच हें. जस्ट इमॅजीन. हें एक फोरम अशें आहा की खुबशे प्रश्न सुटपाची एक एक बरी हें आसता. तुमी तुमचे जे कंप्लेन आहा ते आमचे कंज्युमर हेचे कडेन दिया. हेच्या बरोबर हेका लागून तेका कोमुनिदादीची एनओसी जायना फुडें आमी ते हेका लँड इक्विशन करून आमी काम करपाचें हें घेतलें. आमचे गोवा गव्हर्मेंटाचे हेका लागून ना, फॉरेस्टाचे हेची गरज आहा आनी ते फॉरेस्टाचे हें मेळ्ळ्या नंतर म्हाका हेचे हें कांय हें ना आनी ते हें जातलें. केन्ना केन्ना भाजी बायल सांगता ते हें येता. आतां आमी तुजें कांय हें ना, पर्सनली सुद्दां आपलें हें घेवन येयल्लें जाल्यार एक ऑनरेबल मेंबरान व्हडलेशें हें हें कांय हें करूंक ना. विदावट एल पी जी जें हें आहा सगळ्यांक हें आहा, सगळ्यांक हें आहा, सगळ्यांक हें आहा, हेका हेका हें केल्लें आहा, तळी हें आहा, लेक हें आहा, तें कितें करून हें बेगान बेगान करून हें दिवपाचें हांव तुका हें करता. म्हाका दिसता हें हें काम आहा हें हें करता. हें म्हणटल्यांचें हें जाल्लें आसा, हें म्हणटल्यांचें हें जाल्लें आसा, हें म्हणटल्यांचें मान्य जाल्लें आसा. आनी इश्टानो, time for some Dhamaal moments from assembly. CADA is a very important board. CADA CADA काडाची area जी आसा फक्त शंबरांनी कोट्यांनी रुपया आमी जर थरयले आनी आमी डिबेट करता हांगा, काडा हो गरज आसा. 99.999968 कितें तरी पर्सेंट एक्युरेट हीट. बरें, तो मोर देन 50% आमकां सपोर्ट करता, 100% करता अशें हांव म्हणपाक तयार ना अजुनूय. थंय बसता, थंय वता, थोडे प्रश्न तांचे कॉपी करता, करूं आसचो पडटा असो. बरें चल, 99% 99% सपोर्ट करता म्हणजे. अरे थोडेशे थोडी कॉमेडी करपाक दी मरे, थोडीशी फकाणां करपाक दी. ते विजया भशेन तूं चड सिरियस जावं नाका. हांव म्हाका फकाणां करपाची मदीं मदीं संवय आसता. सगळ्यांत चड आसा पळय तो पळय कवळेकार आसा, ताका सांबाळ मातसो, तो खंयच्या आयडीक आसता कोणाक खबर ना. CID न्हय मरे, CID म्हणून सोडून ना मरे. आं, अदो ती पर्सेंटेज सांगलेली ती 9.99928 आं, 68 न्हय. एक एकदां म्हाका हांवें कितें पाप केलें, मागीर सगळे बॉम्ब मारपाक लागले, परिकार रिवेंज घेता म्हणून. त्यामुळे हांवें पयले 6-7 म्हयने ठरयले कोणाक उखलून भितर उडोवप ना म्हणून. उखलून भितर भितर उडोवप. आमगे आमगे डिमांड आसा न्ही तो, कित्याक म्हाका विजीट करपाक वचूंक जाय तेका जेलींत. तास तूं ताका अर्थ सांगा रे, तथास्तुचो अर्थ as you wish. Written answer provided. The government is admitted. The government is admitted. The government is admitted. Government has been admitted that the listen me. Listen me. Listen me. The whatever the you are giving, you are giving the time to patch up the work, patch up the things, whatever the pollution made there. Speaker sir, finish. Speaker sir, finish. Speaker sir, finish. Speaker sir, finish. Pandurang बाब बस. सो इश्टानू जर तुमकां कितें सांगपाक बी जाय जाल्यार तुमी म्हाका मेल करूं शकता on features@prudentmedia.in हाचेर. आनी पळोवंक विसरो नाका जस्ट इमॅजीन दर आयतारा 7:30, 9:30 आनी 11:30 आनी रिपीट शोज ट्युजडे आनी थर्सडेज. सो इश्टानो तुमचो इश्ट परेश परब म्हणटा तुमकां बरें करूं, हांसत रावा, बरे भशेन रावा आनी देव बरें करूं. बाय बाय. ए ती मॅगझीन एक कॉपी म्हाका दवरलें जाल्यार पळय. Just imagine. Just imagine.